the ECG normal? So far as there is no acute change in the ECG, well and good. Huh? Yeah, do it, take the ECG and tell me. Meanwhile, give her nap. जमीन सगळ्यांक कोंकणी शिक्षणाची कर्नाटकांत कोंकणी शिक्षणाची तांकां वळख आसा दॅट अ पार्ट ऑफ दॅट ताजें एक अंग तें आनी जे खातीर तुका बी थोडे अंदाज आसा पूण एक ब्रिफली सांगता जे गोंयांसून आयले आमी कोंकणी लोक आमचे कुळार गोंय आमी सगळे गोंयांसून आयले येवन 400-450 वर्सां संपलीं पयलीं 100 वर्स आमी भूंय सोदच्यार गेले दुसरे 100 वर्स पोट भरच्याक गेले तिसरे 100 वर्स उद्योग करपाक गेलो अशे 300-350 वर्सां उपरांत कोंकणी लोकांक हांगा हे तटवर्ती कर्नाटकांत तांची स्वताची शाळा खुली ते मेरेन ब्रिटीश ज्यो नाजाल्यार युरोपियन मिशनरीज कितें आसा तांणी इल्ली शाळा केली आनी थोडी सरकारी शाळा आशिल्ली कोंकणी लोकांक ते दोनूय आसात हिंदू क्रायस्त दोनूय समाजाचे आसात आज एक कोंकणी लोकांक सुरवात केल्यो काय 150 शाळा 3 जिल्ल्यांत आसा उत्तर कन्नड दक्षिण कन्नड आनी उडपी जिल्ल्यांत आमी सगळे लोकांक हे तटवर्ती लोकांक सगळ्यांक आमी शिक्षण आमी दिलें कोंकणी लोकांक तांकां दिली सगळी भास शिकयली तांकां कन्नड शिकयलें इंग्लीश शिकयली हिंदी शिकयली संस्कृत शिकयली आनी व्हडली कॉलेज खंय जालां थंय जर्मन जालें फ्रेंच जालें आनी कितें कितें भास आतां जॅपनीज बी स्टार्ट केलेलो आसा पूण आमची स्वताची भास आमी शिकयली ना आनी ही कथा कांय गोंयचेसून खंय वेगळी न्हय सादारण सामकें तशी आसा गोंयची कितकी कारण आसलें की तें अजून पोर्तुगीज तांची राजशाही आसली हांगा इंग्लीश राजशाही ती आसली पूण स्वातंत्र्योत्तर भारतांत बी आमी कोंकणी शिकोवपाक इल्ले स्लो ते जाय की नाका कशें शिकोवचें कोण शिकोवचें खंयचे लिपीर शिकोवचें जे कोंकणी लोक हांगा येयले आसात तांकां मूळ कोंकणी कशी आसली ताजी खबरच ना मागीर सगळें तांकां विसरून गेले तितलीं वर्सां संपलीं न्हय हांगा कन्नड शिकले हांगा राजभास कन्नड इंग्लीश राष्ट्रभास म्हळ्यार अंतरराष्ट्रीय भास आज सगळीं कोंकणी भुरग्यांक फाट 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 इंग्लीश उलयतात एक काम जालें तें कितें म्हळ्यार घराचे 4 वण्टी भितर आमी कोंकणी जिवंत दवरली तिका मोरपा सोवणी तें काम जालें पूण शिकोवचें कशें ताका खूब मागीर कितें म्हणटात आंदोलन वेगवेगळीं आंदोलन जालीं आनी कर्नाटक राज सरकारान 2007 इस्वेंत म्हळ्यार कितलीं वर्सां गेलीं 1947 साकून 2007 कितलीं 60 वर्सां जालीं 60 वर्सां जालीं 60 वर्सां उपरांत हे 3 जिल्ले कारण हांवें एक ल्हान कोण सांगची खबर कोंकणी शिकय जालें तुमकां अनुमती दिली परमिशन दिलें 6 देखून 10 मेरेन तिसरी भास कोंकणी पयली भास कितें आसता इंग्लीश मिडियम आसता दुसरी भास कन्नड उरका की ती राजभास आतां गोंयांत राजभास कंपल्सरी केल्या की ना आतां खबर ना म्हाका
पूण हांगा कन्नड कंपल्सरी आसा. तो एक पाठ गोंयांत लोकांक शिकता. दुसरे सगळे राज्यांत देशांत तांची राजभास कंपल्सरी आसा. एक फर्स्ट लँग्वेज ना तर दुसरे लँग्वेज. तशें कोंकणी अल्पसंख्याक मायनॉरिटी लँग्वेज जाले. आज आमी कर्नाटकांत 10-11 लाख लोक आसात. गोंयचेच नंबर 1 जाल्यार आमी नंबर 2 आसात. मागीर केरळ महाराष्ट्रा इल्ली आसा. आनी तुमकां खबर आसा आमी 25 लाख लोक आसात. पूण आमी कितें केलें, जेन्ना राज्य सरकारान आमकां ते अनुमती दिली त्या वेळाचेरीत एक कितें घट निर्णय म्हणटात तो केलो की जेन्ना कोंकणी इंट्रोड्यूस जाता शाळेंत तातूंत देवनागरी लिपी आसूंक जाय. ती आमचें डिमांड. हांगा राजभास कन्नड आहाय. कन्नड स्क्रिप्टार आमी दिता. खूब लोक कन्नड स्क्रिप्टार आज मेरेन बरयतात. पूण 1987 केन्ना राजभास जाली ती कोंकणी रिटन इन देवनागरी स्क्रिप्ट. खरें न्ही? 1992 जेन्ना कोंकणीक संविधानांत 8वे वेळेरीत मेळ्ळी तेन्ना ते स्क्रिप्टाची खबर काणी कोंकणी इज इंट्रोड्यूस्ड. रायट? हां. तिसरें आयलें साहित्य अकादमींत कोंकणी रिटन इन देवनागरी स्क्रिप्ट. ताका प्रशस्ती दिवपाक. आनी रुपयचे नोटार कोंकणी रिटन इन देवनागरी स्क्रिप्ट. पुरो तीन आमकां पॉयंट. आनी ते 3 पॉयंटार आमी राज्य सरकाराक मांडलयलो. आमचे हक मांडलयलो. आमकां नागरी स्क्रिप्टार दिवंक जाय. आतां ते कित्याक केलें? तेन्ना इल्ली दूर दिश्टी दवरून केलें तें काम. तें कितें म्हळ्यार आतां कोंकणी इंट्रोड्यूस जाता आनी ती उलोवपी आशिल्ली बरोवपी भास जाता. तेन्ना जे 25 लाख लोक सगळे हिंदुस्तानांत शिंपून पडिल्ले आसात आमकां एक कॉमन आयडेंटिटी जावपाक. आनी तीच आनी सेम कितें तो ध्येय आशिल्लो अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेक. खरें न्ही? ते हाजेर आमी तें केलें. ताजे उद्देश तो कन्याकुमारींत बरयली कोंकणी कश्मीरांत वचपाक जाय. कोणाक कोंकणी येता ताका. आतां कल्लणाचें राजतरंगिणी पुस्तक आसा तें ताण बरयन कश्मीरांत पूण कन्याकुमारी गेले वचपाक जाता. संस्कृत कितें कोणा येता ताका मात. पूण ते स्टँडर्डायजेशन ऑफ द लँग्वेज. ती स्टँडर्डायजेशन कशें करची. आनी आमी विश्व कोंकणी केंद्रांत एक बैठक केलो. बस्ते माम आशिल्लो आनी सगळे करून आमी हांगा कोंकणी टिचर्स सरकारान सांगलें आमकां तुमकां परमिशन दिलां. टिचर्स आमी दिवची ना. कित्याक ती तिसरी भास मायनॉरिटी भास. एक क्लासांत 40 भुरगीं आसा जाल्यार तुमकां दिता. खंयसून हाडचीं 40 भुरगीं. आमी आसची 10 लाख लोक. आनी म्हजे स्टॅटिस्टिक्स कितें सांगता की ती 40 कर्नाटकाचे 5.5 करोड लोकांत आमी 10 लाख आसा. कितले जाले रे पर्संटेज? कोण आसा हांगा? मॅथ्स फर्स्ट क्लास सांगताले. इमिडिएट सांगतले कोण आसा? कितले रे पर्संटेज? 1.67 की 7% की आशिल्ले. एक कालाचेर 2% आशिल्ले आमी 1.67 घेवन रावले. आनी भुरगीं खंयसून येतात? आमी स धकून 10 मेरेन 40,000 भुरगीं कर्नाटकांत आसात. मिन्स दोज हू आर फीट टू बी इन 6th to 10th स्टँडर्ड. म्हळ्यार ते कोंकणी शिकच्याक तांकां आस्पद आसा की तांची आवय भास कोंकणी. तशें 40,000 आसात. आमी आज मेरेन 4,500 भुरग्यांक कोंकणींत लिटरेट्स केल्यात. दॅट मेक्स कितलें? 10%. ॲवरेज शिकपी एक वर्सांत एक एकाडेमीक इयरांत 400 आसात. 2 लिपेरी कोंकणी शिकोवच्या सुरवात केलो कर्नाटकांत. तातूंत कन्नड स्क्रिप्टार शिकोवची ते बुडले. ते ना. आमी नागरी स्क्रिप्टार शिकोवची कोंकणी चालती आसा. हें दीस
चार्मिंग गर्ल्स अँड दीज बॉयज आर एग्जाम्पल फॉर दॅट. आनी सगळीं शिकयतात. हांकां विश्व कोंकणी केंद्राक येवपाक त्रास जाता. ती कारवारासून येता. तुमची नेबर, गोंयची नेबर, आमची नेबर न्हय ती, पयस आसा ती. आनी दोन मंगळुरांत आसात. तो कारकणा आसा, तो कुमटां आसा, अशें वेगळी वेगळी आसा. थोड्या लोकांक वॉलंटियरली शिकोवपाक दिल्यात. ही चंद्रिका मल्ल्या आसा, तिणें कोंकणी शिकयली. हांवें एक जस्ट एक पिक्चर तुमकां दिलें. कितें ओवरऑल बर्ड्स आय व्यू म्हणटात न्हय, तें दिवचें. टेक्स्ट बूक ॲज युजल लायक एनी अदर स्टेट इन द कंट्री इज मेड बाय द गव्हर्नमेंट. सारकें न्हय तें आसा. गव्हर्नमेंट दिसता पडटी वस्तू अशी आसा, पडटी पुस्तक तुमी रचया. अनफॉर्च्युनेटली पयलें एडिशन पडटी पुस्तक तेन्ना जालें तें कन्नड लिपीर बरयलें. आनी तें आमी नागरी लिपीक बरोवपाक 3 वर्सां लागलीं आमकां. म्हळ्यार ते दे डोंट सूट, दे डोंट मॅच. आनी त्या वेळार ते कोंक कन्वर्टर आसा न्हू आमच्या हाचें, ताजेर करपा जाय न्ही तें. आमकां मागीर दामोदर बाबान येवन आमकां शिकयलें कोंकणी कशी बरोवची, कितें प्राथमीक कोंकणी कशी बरोवची. आमी आसा कोंकणी लोक तवळ म्हणलें कोण की हांगा कोंकणी लोकांक बुदवंत लोक म्हणटात. आनी अति बुदवंत, बुद्धिवंत लोक, तांकां एक ते उपाधी. खंयचेय खबर आयली कुठं ती कोंकणी, तूं न्यू कोंकणी आहा, न्यू येन रे भारी बुद्धिवंत म्हण कन्नडार सांगतात. आमी कितले बुद्धिवंत म्हणा रे, आमची भास शिकयन. आमची भास कशी बरोवची तें आमकां येवन कोणूय शिकोवपा जालें. फॉर्च्युनेटली आमचे कुळारचे आशिल्ले, नाजाल्यार कोणाक आमी घेवचे. ताणें येवन आमकां आ धरून सोंसो आनी वाग कशें बरोवचें हें सगळें शिकयलें. आनी दॅट इज हाव वी हॅव इम्प्रूवड. आज तांणी बरें शिकयतात. आनी कितले एक 10 वर्सां जालीं गो 10th स्टँडर्ड ही बॅच येवन, 10-12 वर्सां जालीं. सो इट्स एक्सेप्टेड 3rd लँग्वेज स्टेटस आसा. आनी त्या खातीर तांकां 10th स्टँडर्ड बोर्ड एग्जाम जाले. आनी वी आर प्राऊड टू से दॅट आमी केरळा एवरी इयर 100% पास जातात कोंकणींत. आनी कितें करचें आमी, तांकां एक एनकरेजमेंट जाय न्ही. आतां पयर कितें केलें आमी, दुसरे खंय की पयशे रेज केले. 90% 90% 10th स्टँडर्डाक कोण मार्क घेतले तांकां एक थोड्यांची स्कॉलरशीप धाडून दिलें. आनी कितें स्टुडंट्सांक थोडी एक स्कूल बॅग प्रेजेंटेशन केलें. विश्व कोंकणी केंद्रान तांकां 1,000 रुपयाचें शिश्य वेतन दिलें. आतां नातील कितले 3 वर्सां जालें रे, 3 वर्सां जालें. पयशे ना आमचे कडेन. गोंयांत आसल्यार दिया आमकां पयशे. राजभास संचालन, राजभास न्ही ती, इट शूड बी राजभास ऑफ द कंट्री. कोंकणी इज द राजभास ऑफ द कंट्री. आमी वी आर प्राऊड ऑफ दॅट. आनी तें स्थान तुमी घेवन दिलां आमकां. आमकां इल्ले पयशे बी दिया. तुमचे CM येता, सांगा ताका थोडं. आमी कशें सांगचें. आमी मागणी करतात. पूण 1,000 लेखान त्या वेळार एक फावटी आमी दितना 500 विद्यार्थी म्हळ्यार 5 लाख रुपया जाले. 5 लाख आमकां तिका व्हडले पयशे. पूण आमी एवरी इयर इल्लें इल्लें दिवत येवन दीस इज हाव वी हॅव केप्ट अप कोंकणी शिक्षण. कोंकणी लोकांन जी मांडोवन हाडली शाळा आसा, ती शाळेचें जबाबदारी पावली ना आज मेरेन. नॉट इनफ. तांणी तेंचे शाळेंत शिकयतात म्हूण सांगिल्लें आसता तेच व्हड खबर. टिचर आमची दिले तांकां विश्व कोंकणी केंद्रांतून. थोड्या लोकांक आसा तो स्वाभिमान आसा, आमची आवय भास. हय तूं सांगचें खरें. आमी सगळें शिकयलें, जगाक आमी लिटरेट्स केले, आमचे भाशेंत करपा जालें ना आमकां. थोड्या लोकांक आसा तें मना भितर. ते शाळेंत तांणी बरें दिलें, तांणी ते स्विकार केले तांणी. आनी ते आनी थंय कोणूय आमच्या कांय फरक ना. जस्ट लायक गोंय वो ह्या समाजात तो समाज काही ना. कोंकणी आवय भास. त्या खातीर आमी एक तेन्ना एक ल्हान एक प्रॉब्लम दिसलो. ती
कोंकणी खंयची कोंकणी रायट कोंकणी करेक्ट कोंकणी आमी सांगलें कितें केदलाय कशें एक भास सरकारी डिपार्टमेंटासून टेक्स्ट बूक कशी जाता ती करेक्ट भास ती आमी स्विकारपा जाय दीस इज द स्पिरीट ऑफ डेमोक्रेसी देर फोर टेक्स्ट बूक कशी रचवचें अशें म्हूण आमी गोंय दाखून शिकले आनी ते प्रमाणेर आमचें टेक्स्ट बूक आसा पयलें बूक हांवें 2005 तेन्ना तुमचें राजभास संचालनालय आशिल्लें कितें म्हाका खबर ना आशिल्लें म्हाका एक डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन ताणें एक कोणकी एक अगरवाल कोणकी आसलो ताणें एक परमिशन दिलें एक प्रायमर हें प्रायमर आमी मंगळूर स्टायलार करतात वी वील मेंटेन द कोंकणी रिटन इन नागरी स्क्रिप्ट सायड बाय सायड आमी कन्नड स्क्रिप्टार बरयता पयलें पावटी एकच पावटी आमी केलें बिफोर दॅट वॉज एन ऑफिशियल टेक्स्ट बूक अशें कोंकणी शिकप प्रायमरीसून आतां हायस्कूल मेरेन हाडच्याक आमी फुडें सरील आसा आतां कोंकणी शिकोवपाक कोण मुखार येवचे आतां इतले लोक आमी आसा ते इतलें व्हडलें आमचें सेटअप पळयलें न्हय विश्व कोंकणी केंद्राचें तूं पयलें फावटी पळोवचें आयलें ना तवळे इतलें व्हडलें सेटअप आसा कोंकणी शिकोवपाचें फुडारपण कोण घेवचें आमी इतलें काम करतात हांव इवन म्हणजे गोवा युनिवर्सिटी MBBS MD सगळे एग्जामिनरशीप करता हांव येवत आसता आतां जालें 70 इयर्स नंतर ना मागीर क्वेश्चन पेपर सेटींग थिसीस करेक्शन सगळें करता हांव तें खूब केलां आमी जें काम आमचे समाजांत जालें ना प्रायमरी शिकवण ती हांव काडून घेता आनी तशें कोंकणी शिकपणाचें शिकाम वेलें मागीर कॉलेज आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट हें आमच्या देवदास पै सांगतलो हें रफली द पिक्चर हांव तुमच्या मुखार दवरलें धन्यवाद डॉक्टर मोहन पै हांणी कर्नाटकांतल्या कोंकणी शिक्षणाची आमकां म्हायती दिली खूब कठीण प्रसंगांतल्यान ते गेले निमाणें सरकाराक कोर्टान पसून व्हरता म्हूण सांगलें तेन्ना सरकार भियेलें पूण गोंयचें सरकार आमकां भियेना कारण आमी 555 दीस आंदोलन करून राजभास केलें अशें आनीक भारतांत खंयच घडूंक ना आपल्याच सरकारा विरुद्ध आपलीच भाशा मागपा खातीर आंदोलन जावं ते दीस फाटीं पडले 35-36 वर्सां जालीं आतां राजभाशा संचालनालय आसा आनी थंय अणकाराचें काम हाजें काम थोडें चलता हांवें कोंकणी सरकारी कर्मचाऱ्यां खातीर प्रशासनाच्या कर्मचाऱ्यां खातीर 5 वर्ग घेतले हांवें स्वता त्या भायर आनीक बाकीचे टिचर आशिल्ले पूण तें कितें जालें नी जर्क रिएक्शन म्हणटा तशें उठलो केलो मागीर कांय ना मागीर थंड पडलें आतां स्नेहा सबनीस राजभाशा संचालनालयान काम करता पळया तें कितें सांगता तें नमस्कार सगळे मानेस्त सगळ्यान पयलीं एक स्पश्टीकरण दिवंक सोदता हांव हांगा उलयतां तें राजभाशा संचालनालया वतीन उलयना कारण एक म्हणल्यार हांव स्टडी लिवेचेर आसा दुसरें म्हणल्यार म्हाका हांगा आमंत्रण आयिल्लें तें डिपार्टमेंटाचें हांव रिप्रेझेंटेटीव म्हणून म्हाका येवंक ना एक म्हणल्यार हांव विद्यार्थी MAचें आनी दुसरें म्हणल्यार कोंकणी भाशा मंडळ ही जी मडगांवां स्थित बिगर सरकारी संस्था आसा ते संस्थे खातीर हांवें शिक्षण मळाचेर कांय म्हाका काम करपाक तांणी संद दिली ताका लागून म्हाका गोंयच्या शिक्षकां बरोबर काम करपाक मेळ्ळें प्राथमीक स्तरा वयल्यान 11वी-12वी मेरेच्या स्तराचेर तशेंच NCERT संस्थेन कोंकणी भाशा मंडळा कडेन कोलॅबरेशन केलें तेन्नाय बी म्हाका काम करपाची संद मेळ्ळी सो थंय म्हाका जे अणभव आयिल्ले आनी विशय आमचो आसा कोंकणी पॅडागॉजी एंड डिजिटल कॉन्टेंट
कोंकणी शिक्षण आनी डिजिटल पठ्यवस्तू. सो हांव ह्या विशयाक धरूनच हांगा म्हाका जें कितें दिसता तें तुमच्या समोर मांडटा. डिजिटल लर्निंग आयज काळाची गरज म्हणटा तशी जाल्या. खास करून कोवीड पेंडेमीक जेन्ना आयलें तेन्ना तर आमकां कोंकणी भाशिकांक सामकें कळ्ळें की आमच्या कडेन कितें कितें कमी आसा ती, स्पेशली खास करून शिक्षण मळाचेर. कारण पेंडेमीक जालें तेन्ना बाकीचे जे कामाक वचपी आशिल्ले तांकां घरा रावन काम करपाचें मेकळीक मेळ्ळी. टिचर्सांकूय बी घरा रावंक सांगलें, पूण तांचें काम थांबूंक ना. तांच्या कडेन 2 चॅलेंजीस आसले. एक म्हणल्यार भुरग्यांक शिकोवप, पूण आतां मिडियम चेंज जाल्लें. जी आमची पारंपारीक शिक्षण पद्दत आसा, ब्लॅकबोर्ड, चॉक वा स्लेट घेवन, जाका आमी पाटी म्हणटा, ते घेवन शिकोवप प्रायमरी लेवल, वा स्कूल लेवलाचेर पुस्तक आनी बूक घेवन शिकोवप, टेक्स्ट बूक घेवन शिकोवप, ती सगळें मिडियम चेंज जाल्लें. आमकां भुरगीं दिसना समोर अशीं, उलोवपाक मेळना तेंच्या वांगडा. फक्त मेळटा तो एक कंप्युटर आनी ताच्या थ्रू उलोवपाचें. सो एक चॅलेंज टिचरी मुखार चड आशिल्लें, मोर दॅन द स्टुडंट्स. ऑफकोर्स भुरग्यांची बी वेगळी चॅलेंजीस आसली, आव्हानां आशिल्लीं, पण टिचर्सांक एक नवें कॉन्टेंट क्रिएट करपाचें चॅलेंज आसलें. सो ताका लागून त्या काळा पासून म्हाका दिसता आतां मेरेन डिजिटल टॅक्नॉलॉजी जी आसा ती आमची शिक्षण पद्दत पुरायपणान बदल्ली. इंग्लीश वा हेर ज्यो फॉरेन लँग्वेजीस आसा, वेस्टर्न लँग्वेजीस आसा, तातूंत खूब काम जाल्लें मेळटा आमकां. कारण इट इज फक्त भारतांत न्ही जाल्यार फेर नंबर म्हणटात तशे वाठारांनी इंग्लीश उलयता. ताच्या परस चड म्हाका दिसता चायनीज उलयतात. सो थंय बी भरपूर काम जाल्लें आसा. बट इंडियन लँग्वेजीस आनी खास करून कोंकणी जर पयली जाल्यार डिजिटली तितलें काम जावंक नाशिल्लें. आतां तरी खूब प्रमाणान आमकां जाल्लें दिसता आनी चालू आसा काम. सो फक्त थोडक्यान हांव कितें कामां त्या काळार कोंकणी भाशा मंडळान वा गोंयच्या ज्या हेर संस्थांनी केले ती थोडक्यान सांगता. खास करून राजहंस पब्लिकेशन जर आमी घेतलें पणजे आसा, तांणी बूक फॉर्मान खूब काम केलें. म्हळ्यार प्रिपेरेटरी तयार करप, प्रायमरी लेवलार भुरग्यांक जी बालगितां लागता वा कोंकणी व्याकरणीक नदरेन आदाराक थरपी जी पुस्तकां आसात, लिंग म्हणा, वचन म्हणा, त्या नदरेन पुस्तक स्वरुपान काडली. पूण आतां ती पुस्तक स्वरुपान कोविडाच्या काळान भुरग्यां मेरेन कशी पावप, हें एक चॅलेंज आसलें. तशेंच भुरग्यांक एक बेजीक वोकॅब्लरी कळची. म्हणल्यार वाग म्हणल्यार टायगर म्हणल्यार वाग. सो ते कशें आसा, टिचरीन जर ऑनलायन प्लॅटफॉर्मार सांगलें जाल्यार भुरगे आयकतलेच म्हणून ना. कितल्योश्योच केसी आसा की मोबायल ऑन आसा पूण भुरगीं ते आयकच नात. आनी टिचर बाबडी सांगता, एक्सप्लेन करता, टिचर ऑर सर तांकां एक्सप्लेन करपाक ट्राय करता. आनी म्हाका दिसता भुरग्यांची चूक ना ताजी, तांचें अटेन्शन स्पॅनूय तशें आसता. आमी पयलीं कोविडा पयलीं पळयत जाल्यार भुरग्यांक मोबायल म्हणटा तो हातान दिनासले. कितें ते मोबायल घेवन बसला, काम कर, अभ्यास कर म्हणून सांगतालीं तांकां. वेरेज कोविडाची गरज म्हणून आमकां सगळ्यांक मोबायल घेवचे पडले आनी तांचे मेरेन पावचें पडलें. म्हणटकच ही त्या काळाची गरज, आनी ती गरज मतीन घेवन कोंकणी भाशा मंडळान अशे व्हिडियोज तयार करपाक सुरवात केली. आनी ऑफकोर्स हे फक्त कोंकणी भाशा मंडळान करूंक ना. तेन्ना त्या वेळार गोंयच्यो ज्यो कोंकणी शाळा आसल्यो, म्हणजे दिवचल, मये वाठारांतली शाळा धरून कोंकणी भाशा मंडळाची स्वताची शाळा, आनी गोंयभर जे वेगवेगळ्या शाळांनी कोंकणी शिकयतात त्या सगळ्या शिक्षकांक घेवन अशे व्हिडियोज तयार केले. तातूंत बेजीक लेवलाची उतरावळ इंग्लीश कोंकणीन कळची, तशेंच पाठ्यपुस्तकांत जे कितें धडे दिल्ले असतात ते साद्या सोंप्या भाशेन भुरग्यां मेरेन पावचे. आनी पिक्चर एंड टेक्स्ट, म्हळ्यार जाता अशें की टेक्स्ट पळोवन बोरींग जाता. फक्त जर आमी उतरांच घाली जाल्यार अगेन भुरग्यांचें अटेन्शन स्पॅन वतलें. तेच जर पिक्चरान दाखयलें जाल्यार भुरग्यांक कळपाक सोंपें पडटलें. म्हणून आमी पिक्चर वेरेवर पॉसिबल आमी विज्युअल्स घाली आनी टेक्स्ट स्वरुपानूय गेली. म्हणटकच भुरग्यान जर पिक्चर पळयलें जाल्यार एटलिस्ट ताका कॉन्सेप्ट क्लियर जातलो. ताणें अक्षर वळख ताका हळू हळू जातली, पूण कॉन्सेप्ट मेन क्लियर जावचो. सो ह्या नदरेंतल्यान हे व्हिडियोज तयार केले. आनी हे करतना आमचो उद्देश, 2 कॉन्फ्लिक्ट्स आसता सदांच. कोणाकूय एज्युकेटेड करप काय लिटरेट करप, म्हळ्यार साक्षर करप काय शिक्षीत करप. आमचो फोकस आसतालो स्पेशली प्रायमरी लेवलाचेर ताका
साक्षर करच्या परस शिक्षीत जावचो तो, म्हणजे कॉन्सेप्ट ताका क्लियर जावचे, जी कितें संकल्पना आसा ती भुरग्याक कळची आनी मागीर हळू ताणें साक्षरताये वटेन वाटचाल करची. अक्षर अ आ इ ताका शिकोवचे परस अ वेल्यान अनस हो अनस असो दिसता तें दाखोवन मागीर तें कशें बरोवप अ न स हें मागीर शिकप, नेक्स्ट लेवल स्टेप. कितलेशेच भारतभरचे जे शिक्षण तज्ञ आसा ते हीच फिलॉसॉफी मांडटात की भुरग्यांक शिकयतना अक्षर शिकोवचे परस पयलीं ताका त्या अक्षरा पासून कितें कसली वस्तू आसा ती ताची वळख करून दियात आनी आपोआप त्या भुरग्यांक ताची वळख जातली. सो सेकेंड स्टेप आमी मागीर सुरू केलो तो एनिमेशन. भुरगीं टी व्ही म्हणटा तें माध्यम भुरग्यांक खूब आकर्शीत करता, तांकां ताजो खूब प्रभाव पडटा आनी खास करून छोटा भीम, खंयचे जॅपनीज कितें कितें शिनचॅन, सो अशा हांचो तांचेर प्रभाव पडटा आनी तांणी बी कितें केलां, फॉरेन एनिमेटेड सिरीज जेन्ना भारतांत येता तांणी ते हिंदीन हाडल्यात. म्हणटकच भुरगीं आपोआप हिंदी शिकतात. तांकां कोंकणी येता काय ना दुबाव, पण हिंदी बरी येतली. मागीर आमकां अजाप जाता अरे कोंकणी घरांतलो भुरगो वो भुरगे आनी हाका हिंदी अशी कशी येता काय म्हण इतली बरी. इंग्लीश पासून ती शिकतात टी व्हीचेर पळोवन. म्हणटकच तो नेक्स्ट लेवल स्टेप आसलो की भुरग्यां मेरेन कोंकणी पावतली जाल्यार एनिमेशन हें एक माध्यम, सगळ्यान बरें माध्यम तातूंत. म्हणटकच आमी एनिमेशनाच्या वावराक सुरवात केली आनी एनिमेशनाक इतलो खर्च जाता म्हणटकच पळय बाबान म्हाका म्हटलें की पयशे आसा जाल्यार मँगलोर धाडात. हांव म्हणन की पयशे आसा जाल्यार तुमी कोंकणी भाशा मंडळाक गोंयान दियात, कारण एनिमेशनाक एका मिनटाच्या व्हिडियोक 20,000 ते 25,000 रुपया पडटा एका मिनटाच्या व्हिडियोक. म्हणटकच तुमी कॅल्क्युलेट करा, आमच्या कडेन ऑलमोस्ट 180 मिनिट्साचे व्हिडियोज सॉंग्स आसात. नर्सरी रायम बडबड गितां ही 180 मिनिट्स. सो आमकां कितले पयशे लागतले ते. आनी कोंकणी भाशा मंडळ ही बिगर सरकारी संस्था, NGO, म्हणटकच आमकांय बी अशेंच फंड घेवनूच वावर करचो पडटा. KBMA सयत ऑफकोर्स गव्हर्मेंट लेवलाचेरूय बी त्या वेळार खूब काम जालें. तातूंत SCRTन कांय टिचर्सांक घेवन अगेन व्हिडियोज तयार केले आनी तांणी भुरग्यांक शिकोवपाची एक पद्दत, युनिफॉर्म पद्दत केली. मागीर सगळ्या टिचरांक त्या वेळार खबर नाशिल्लें कशे तरेन शिकोवप ऑनलायन ओ डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर. म्हणटकच तांणी ती एक स्ट्रीमलायन करपा खातीर एक पद्दत एकूच आमी वापरया आनी सगळ्या टेक्स्टबुकांतले जे कविता आसात वा धडे आसात, दीस इज हायस्कूल लेवल आनी प्रायमरी लेवल युनिफॉर्मिटी तांणी हाडली त्या वेळार. आनी टेक्स्ट बुक्स जे आसा ते डिजिटल प्लॅटफॉर्मार तांच्या वेबसायटीचेर अवेलेबल केले. आमी शिक्षण म्हणटा तेन्ना दोन तरेन पळयतात. एक म्हणल्यार डायरेक्ट जे एज्युकेशनल कॉन्टेंट आसा तो एक जालो, म्हणजे आमचे टेक्स्ट बुक्स बी जाले. दुसरे जाता ते तांकां सहाय्य करपी सहाय्यक कॉन्टेंट. सो स्पेशली एनिमेशन म्हणटा हांव तेन्ना बडबड गितां जी तांकां ती मनोरंजक रितीन आपोआप शिकतली, म्हणजे तांकां तुमकां शिकोवचें पडचें ना कसलीच गजाल. सो हो कॉन्टेंटूय बी त्या वेळार तयार जावपाक लागलो आनी तातूंत प्रथम बुक्स स्टोरी विवर हो एक प्लॅटफॉर्म आसा जो भारतभर चे शिक्षक वापरतात. आनी तातूंत इंग्लिशीन सपोज एक स्टोरी दिल्ली आसा जाल्यार ती कांय न्ही कशी तुमी कोंकणीन हाडपाक शकता, कोंकणीन ताजो अणकार करपाक शकतात आनी ती PDF स्वरुपान डावनलोड करूंक मेळटा. म्हणटकच ती तुमी PDF स्वरुपान हाडली जाल्यार जर तुमची क्लास ऑनलायन आसा जाल्यार तुमी तुमच्या लॅपटॉपाचेर भुरग्यांक दाखोवंक शकता काणी. आनी काणयांचो वापर तर वेगवेगळ्या पद्दतीन तुमी करपाक शकता. म्हणजे भुरग्यांक ती वाचूंक लावंक शकता, तुमी वाचपाक शकता. त्या काणया संबंदान शिक्षक भुरग्यां कडल्यान प्रतिक्रिया घेवपाक शकता, अभिप्राय घेवपाक शकता. म्हणटकच स्टोरी इज अ व्हेरी पावरफूल मिडियम भुरग्यां मेरेन जर कितें कॉन्टेंट पावयतले जाल्यार. सो हें काम त्या वेळार स्टोरी विवरान केलें आनी कोंकणी भाशा मंडळ इवन विश्व कोंकणी केंद्रान काणयो कोंकणींतल्यान ट्रान्सलेट केल्यो त्या वेळार. आनी आतां कोंकणी भाशा मंडळान तेज्यो ऑडियो विडियोय स्टोरीज तयार केल्या ज्यो वेबसायटीचेर कोंकणी भाशा मंडळाच्या अवेलेबल आसा आनी युट्यूबार फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल आसा. हांगा जाता अशें की इंटरनेट ज्या ज्या गांवांनी ना, खास करून सत्तरी, सांगे, केपें ह्या वाठारांत गोंयच्या इंटरनेट मेळना. सो तांचे मेरेनूय बी हो कॉन्टेंट पावचो म्हणून आमी टिचर्सांक रिक्वेस्ट केली, तुमकां जर हो कॉन्टेंट जाय
जाल्यार आमी तुमकां पेन ड्रायव्ह स्वरुपान हो कॉन्टेंट दिता, तुमी वापरात म्हणून. सो आमचो फोकस आसलो तो भुरगीं, शिक्षक आनी पालक. आतां चॅलेंजीस ह्यो कांय प्रमाणान आमच्यो सॉल्व जाल्यात, पूण नॅक्स्ट लेवलार वतले जाल्यार म्हणजे आमी आमची कोंकणी जी आसा ती हेर भारतीय भासांच्या तुलनेन व्हरतले वा वेस्टर्न लँग्वेजीसच्या कंपॅरिजनान व्हरतले जाल्यार म्हाका दिसता मल्टी डिसिप्लिनरी जावप इज द नीड ऑफ द आर. म्हणजे आमी भोवविद्या शाकीय जावचें पडटलें. म्हणजे वेगवेगळ्या शाखेनी जे जे काम करता, मेडिकल आसूं, हिस्ट्री, जियोग्राफी, सोशियोलॉजी, वेगवेगळे फील्ड आसा तांच्या वांगडा मेळून काम करचें पडटलें. हाची एक देख म्हणल्यार DHE डायरेक्टरेट ऑफ हायर एज्युकेशनान दिश्टावो म्हणून एक तांचो प्लॅटफॉर्म आसा. दीस इज एट हायर एज्युकेशन लेवल, म्हणजे ग्रॅज्युएशन लेवल. सो तांणी इनिशिएटीव घेवन केला अशें फॉर बेजिकली NEP नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीन जें आसा तेंच तांणी इम्प्लिमेंट केला की जो कॉन्टेंट इंग्लिशीन जातलो तयार, खंयचीय फील्ड आसूं, हिस्ट्री जर टिचर कितें शिकयता जाल्यार तांणी तो कॉन्टेंट कोंकणीनूय तयार करचो. फक्त इंग्लीश मिडियम दवरनासतना. म्हणजे ज्या भुरग्याक इंग्लीश सारकी कळना आनी कोंकणी बरी कळटा ताका खंयच शिक्षणान आडखळ जावची न्ही, हाका म्हाका दिसता हो जो उपक्रम आसा तो सामको बरो आसा. सो होच उपक्रम प्री प्रायमरी, प्रायमरी, हायस्कूल लेवल, एट ऑल लेवल्स म्हाका दिसता हो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. कोंकणी कोर्सिसांचो सकाळीं उल्लेख जाल्लो. सो गोंय विद्यापिठान कोर्स आतां सुरू करपाचो आसा, पण म्हाका दिसता हांगा ऑलरेडी एक कोर्स सुरू जाला, सर्टिफिकेट कोर्स सेंट अलोयसीस कॉलेजीन एक सुरू केला. सो तशेंच कोर्सीस जर प्रायवेट लेवलाचेरूय बी जाले, म्हणजे कॉम्पिटिशनूय वाडटा तेन्ना म्हाका दिसता तातूंत आनी सिरियसनेस येता. एकटोच कोण तरी करता तेन्ना तितली सिरियसनेस येवची ना जितली कॉम्पिटिशन वाडटकच जातलें. आनी दुसऱ्यांकूय स्कोप मेळटलो की चूज करपाक म्हाका हांगा वचपाचें आसा काय ना तें कोंकणी शिकपा खातीर. सो आमकां जर सगळ्या मेरेन कोंकणी पावोवपाक जाय आनी कोंकणी उरची कशी दिसता, मुखेल सोयरे जे आमचे आशिल्ले कामत बाब तांणी म्हणिल्लें की इट इज फॉर द फ्युचर म्हणून, आमी जी कोंकणीचें काम करता तें फ्युचरा खातीर, फुडले पिळगे मेरेन उरची म्हणून. जाल्यार म्हाका दिसता वी हॅव टू एक्सेप्ट टेक्नॉलॉजी वन, डिजिटल मिडियम. टू, म्हाका दिसता वी हॅव टू एक्सेप्ट भोवविद्याशाखी आनी भोवभाशीक तत्व जें आसा तें आमी आपणावचें पडटलें. जाल्यारूच फुडें म्हाका दिसता हे कोंकणी म्हणटात तिगून उरतली. दुसरें मूक्स जे आसा, मॅसीव ओपन ऑनलायन कोर्सीस, स्वयं प्लॅटफॉर्म, ताचेरूय बी हे कोर्सीस अवेलेबल जावचे जे कोणीय केन्नाय रेजिस्टर जावपाक शकता फ्री. आपल्याक जाय तेन्ना ते क्लासीस अटेंड करप, ऑनलायन सेशन्स, आनी मागीर एग्जाम आसता ताका सेट. 6 months or 1 year कोर्स आसता, बेजीक सर्टिफिकेट कोर्स जाल्यार. सो अशेंय बी प्लॅटफॉर्मांचेर कोंकणी पावची जाल्यार कोंकणी फुडें तिगून उरतली. एट दी एंड म्हाका इतलेंच दिसता की जे आमी करतली ते एक फोकस नदरेन आनी थंयच खंयच लिपी वा बोली, अगेन म्हणजे लिटरसी आनी एज्युकेशन हाचे फरक तकलेन दवरून, म्हणजे वी वॉन्ट टू एज्युकेट पीपल. आमकां कोंकणी भुरग्यां मेरेन पावोवपाक जाय, ताका ते कॉन्सेप्ट ताज्या भाशेन मेळचे, हो आमचो उद्देश आसा. इतलेंच जर आमी तकलेन दवरून काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी कोंकणी तिगून उरतली आनी आमची अस्मिताय जी आसा ती आमी तिगून दवरूंक पावतली. देव बरें करूं. देव बरें करूं स्नेहाबाय. काळान सगळेच वर्ग ऑनलायन जाल्ले आनी तातूंत खुबश्या जाणांचो लाव जालो. ते आतां डिजिटल माध्यम फुडें जर व्हरीत जाल्यार कोंकणी संवसारभर पावतली. हाजो एक ल्हानसो अणभव सांगता. हांवें एक ऑनलायन वर्ग एकाच दिसाचो हें केलो आनी एक विद्यार्थी म्हणजे गोंयकारूच ते अमेरिकेच्यान रेजिस्टर जालो, दुसरो पुर्तुगालच्यान रेजिस्टर जालो. तो आतां हांगा आसा गोंय विद्यापिठान पुर्तुगेज शिकयता, पोर्चुगीज टिचर.
गोंयकार सगळे गोंयकार आनी बाकीचे गोंयांतूच आशिल्ले. अशें ऑनलायन माध्यमांतल्यान आमच्यांनी जगभर शिकोवं येता. तशें म्हजे स्टुडंट ऑस्ट्रेलिया, जपान हांगा आयले, प्रत्यक्ष तांकां शिकयलें. अशें खूब आसा. डॉक्टर देविदास माम आमकां कितें म्हायती दिता? आसा न्ही ऑन? ऑन. कर्नाटकांत मुळावे म्हळ्यार प्रायमरी आनी सेकंडरी लेवलार कितें जे कोंकणी शिक्षणाचे सौलभ्य आसा तें डॉक्टर मोहन पै हांणी विस्तारान सांगिल्लें आसा. आतां आफ्टर 10th, 11th and 12th देर इज ए गॅप. कर्नाटकांत कोंकणी शिक्षण इज नॉट अवेलेबल फॉर +2. So there is a big gap. Undergraduate course कोंकणी शिकची सौलभ्य आसा अंडर मँगलोर युनिवर्सिटी. 4 कॉलेज आशिल्ले. इट हॅज बीन रेड्यूस्ड टू सम लोवर नंबर नो, बट स्टील इट इज गोईंग ऑन. ते लास्ट इयर आमी NEP स्किमार वी हॅव अपग्रेडेड द सिलेबस. So it is going on. 2014 स्टार्ट जाल्लें. 2014 अंडर ग्रॅज्युएट कोर्साक कोंकणी इंट्रोड्यूस जालें. आफ्टर दॅट 2016 पोस्ट ग्रॅज्युएशन कोर्स स्टार्ट जालें मंगळूर युनिवर्सिटी. आज मेरेन म्हळ्यार 7 वर्सां जावन द कोर्स इज रनिंग, बट विथ द लिमिटेड एडमिशन्स. 5, 6, 7 अशी आसता. बट स्टील वी आर स्ट्रायवींग टू गेट फ्रेश ग्रॅज्युएट्स. आतां आमकां BA जावन BCom जाल्ले डायरेक्ट आयल्यार थोड्याची चड ताका लायफ येता जाल्यार एट प्रेजेंट ऑल वर्किंग क्लास पीपल विथ मच डिफिकल्टीज दे आर अटेंडिंग द इवनिंग क्लासेस. Syllabus as per UGC, it is a CBCS based, म्हळ्यार choice based credit system आसा. 4 semester आणि 83 credits totally, 21 subjects. आणि totally there are 29 subjects choice based आशिल्ली ती soft core चड आसा. For first semester there are 5 courses, second 4 courses, third 4 courses, and fourth semester 5 courses. Added to this we have open electives in Konkani. And it's surprising that some MCom students, they are studying Konkani at present. So we have taken a very simple courses for open electives so that anybody can join. Third semester it is functional Konkani, just communicate level कार्यावाळ कोंकणी म्हणून एक सिलेबस केला, व्हेरी सिंपल. आणि सेकंड थर्ड सेमिस्टर इट इज कोंकणी म्युझिक, कोंकणी संगीत म्हणून एक पेपर केला. सो दे लर्न ग्रुप सॉंग्स अँड सो मेनी अदर थिंग्स. तशें जाल्यान इट इज एन अट्रॅक्शन फॉर अदर्स. आणि वी हॅव ए प्रोजेक्ट फॉर 100 marks. आणि we cover every genre of literature, including एक गद्या वैरी एक yes courses कोंकणी गद्य, नॉन फिक्शनल आणि न्यूज कंटेंट रायटिंग हे एक सेपरेट पेपर केला आमी. अँड ऑल अदर क्लासिकल सगळें आसा, मोठी काणयो आनी कादंबरी आनी कविता आनी नाटक हे सेपरेट पेपर्स आसा. आनी स्पेशल स्टडीज ऑन शेणै गोंयबाब एक पेपर आसा. आनी चाप्रा दी कोस्टा फ्रॉम कर्नाटका, आनी कमलम्माळ आनी दुसऱ्यांचे साहित्य केरळांत आसा. आनी वी हॅव वन रिसर्च मेथडॉलॉजी पेपर
in Konkani. And again, Samiksha, one paper on literature and criticism. So the syllabus is very rich. Uh, but our background in Karnataka, it is very difficult because it will become an inverted pyramid if we don't have sufficient number of students from in primary and high school. Running a PG course, it's something peculiar it becomes. So, this is the 7th year. By by 10 years it may get established wherein our fresh graduate students will take admission and make the course rich. So this is our hope. देव बरें करूं डॉक्टर देविदास पै हांगा बशिल्ल्या मदीं कोणाक कितें विचारपाचें आसा प्रश्न आसा मत आसा विचार आसा उलयात मायक मॅडम तुम्ही 180 मिनिट व्हिडिओज केले नास न्ही ते आमकां मेळटले ते आतांच व्हिडिओज जे आसा ते एज्युकेशन डिपार्टमेंट गोंयच्या एज्युकेशन डिपार्टमेंटान जी पुस्तकां तयार केला ताज्या बेजीसचेर व्हिडिओज तयार केल्ले आसा आनी ताज्या भायर भुरग्यांक मजे खातीर म्हणून मजेंतल्यान शिकपाक मेळचे म्हणूनय कांय व्हिडिओज तयार केल्ले आसा आनी हय बडबड गितां बी सगळीं आसा जर ती कोणाक जाय जाल्यार युट्यूबाचेर कोंकणी भाशा मंडळ म्हणून जर टायप केलें जाल्यार मेळटलें प्लेलिस्टच आसा सो प्लेलिस्टान वेगवेगळे कॅटेगरीज केल्ल्यो आसा स्टँडर्ड पासून केल्ले आसा फर्स्ट स्टँडर्ड सेकंड स्टँडर्ड थर्ड स्टँडर्ड तशें अप टू 10 स्टँडर्ड खूब कॉन्टेंट आसा ब्लॉग्स केल्ले आसात ब्लॉग्स तुमकां जर पळोवपाक जाय जाल्यार कोंकणी भाशा मंडळाच्या वॅबसायटीचेर मेळटले ब्लॉग्स ताच्या भायर स्टोरीज ट्रान्सलेट केल्ल्यो आसा अरविंद गुप्ता पद्मश्री अरविंद गुप्ता आसा तांणी संवसारभरच्यो स्टोरीज एकठांय केल्ल्यो म्हणजे आफ्रिकन स्टोरीज धरून आनी वेगवेगळ्या मनशांची व्यक्तिमत्व जे आसा ते कळचे भुरग्यांक म्हणून तांणी ती स्टोरीज कलेक्ट केल्या फॉर एग्जाम्पल महात्मा गांधी पाब्लो पिकासो हांच्यो सगळ्यांची म्हायती मेळची भुरग्यांक काणयेच्या माध्यमांतल्यान म्हणून तांणी ती स्टोरीज आमकां शेअर केली आनी आमी त्यो कोंकणीन केल्या अगेन ती फ्री ऑफ कॉस्ट आमच्या वॅबसायटीचेर अवेलेबल आसा सो फक्त वॅबसायटीचेर इंटरनेट एक्सेस म्हाका दिसना हांगा इशू आसा सो जर तुमी वॅबसायटीर गेले जाल्यार त्यो मेळटल्यो डावनलोड करपाच्यो आनी तुमकां मागीर तुमच्या लॅपटॉपाचेर यूज करपाक मेळटा शेअर करपाक मेळटा इट इज फ्री कॉन्टेंट सो एज्युकेशन पर्पजाक जर कोण यूज करपाक सोदतात जाल्यार कोंकणी भाशा मंडळाची परमिशन गरज ना यू कॅन यूज इट कोंकणी भाशा आनी कोणाक कितें प्रश्न आसा चेतन मायक जाय एक्चुली कोंकणी भाशा मंडळ कोवीड जाल्ल्याच्यान सामकें म्हणटा तशें ऑनलायन डिजिटल कॉन्टेंट क्रिएट करपा खातीर कामाक लागला सो हांवें कांय गजाली स्कीप केल्यो कारण त्यो मागीर खूब जातले म्हणून सो इन्फॉर्मेशन दिवपाक गेले जाल्यार म्हणजे बाकीच्या मानेस्तांक उलोवंक मेळत ना मेळत म्हणून हांव कमीच म्हायती दिली गाना.com सद्या म्हणजे खूब जाणांक तो प्लॅटफॉर्म बऱ्याक पडटा गाना.com वा स्पॉटिफाय आनी थंय जर आपले सॉंग्स घालतले जाल्यार इट इज अ पेड प्लॅटफॉर्म बट कांय तांचे ऑप्शन्स आसात जंय तुका पे करचें पडना सो कोंकणी भाशा मंडळाची थोडीशी जी पदां आसा आतांची भुरगीं आमी पळयतात डान्स करतात ती हिंदी बॉलिवूड सॉंग्स जाचो भुरग्यांक अर्थच खबर नासता आनी तो अर्थ इतलो म्हणजे आमी व्हडली जेन्ना सुद्दां म्हणटात तेन्ना आमकां तो अरे कसली पदां ही काय म्हणून कित्याचेर कितें अर्थ हाजो काय म्हणून इंग्लीश सोडूनच द्या हिंदीच पदां घेतली जाल्यार पूण आमी त्या पदांचेर आमची भुरगीं नाचतात तेन्ना आमी तांकां तोखेतात अरे काय बरी नाचतात म्हणून पूण हें तकलेन घेना की अरे
अर्थ कितें ताजो स्पेशली गॅदरिंग्स बी जाता तेन्ना स्नेह मेळावे जाता तेन्ना म्हणटकच आमी कोंकणी भाशा मंडळान फाटली 2012-13च्यान सुरू केल्लो इनिशिएटीव हो भुरग्यां खातीर गितां सुरू केली सॉंग्स तांच्या खातीर एक 4 ते 5 मिनटांची आनी तांकां आवडटली अशा स्वरुपान ती संगीतबद्ध केली. हाच्या खातीर साईश पाणंदीकर आनी रत्नमाला दिवकार हांणी खूब आदार केलो भाशा मंडळाक. सो ही पदां जी आसा ती फ्रिली अवेलेबल जावची म्हणून गाना.कॉमाचेर घाली. सो गाना.कॉमाचेर जर कोंकणी भाशा मंडळ मारलें जाल्यार ती पदां तुमकां आयकूंक मेळटलें. ताच्या भायर अमेझॉन प्लॅटफॉर्माचेरूय बी आमचे सगळे पुस्तकां सीडीज अवेलेबल आसा विकत घेवपाक जाय जाल्यार. सो भारतांत खंयी बसून तुमी ती सॉंग्स सीडीज घेवपाक शकता सीडी पेनड्रायव्ह स्वरुपान. कोंकणी संगीत म्हणटना एक प्रश्न म्हज्या मनांत उपजालो. आतां आमगे देवदास पै मामान सांगलें ताणें बी सांगलें ना कोंकणी संगीता म्हण एक संगीत म्हणलें एक हें क्रिएट केलां. आतां संगीत म्हळ्यार कितें संगिताक एक सिस्टम आसा. आतां एक आयदर इट्स ए फोक म्युजीक ना जाल्यार शास्त्रीय म्युजीक. शास्त्रीय म्युजिकांत आसा म्हळ्यार इंडियन कंटेक्स्टांत हिंदुस्तानी आसा कर्नाटकी आसा ना जाल्यार युरोपियन आसा संगीत. ही 4 विधाची आसा. आतां तुमी हे सब्जेक्ट जावन घेतना संगीत कशी शिकयतात तुमचे खाली लिरिक्स कोंकणी की ताची सिस्टम आसा. बेजीक राग ते खंयचे सिस्टमाचे राग शिकयतात. नाही दोन्ही असं प्रिलिमिनरी नॉलेज अबाउट रागस इवन वेस्टर्न ऑल्सो दोरेमी फा ते स्वरूप आनी एक पदाक ते हें घाल स्वर घाल नोटेशन तें आमकां एग्जामाक हें जावं कंटेंट जायना कंटेंट म्हळ्यार प्रॅक्टिकल करूं जायना तें थियरेटिकल जावं कंटेंट न्हय कंटेंट म्हळ्यार लिरिक्स करच्याक कांय त्रास ना. भास आयल्यार भास येता जाल्यार करयात कितलेंय करयात. हिंदुस्तानी आनी कर्नाटकी आनी भावगीत हे 3 आयटम बेसीक रागदारी संगीताचे वय वय आनी संगीत वॉट इज द एडवांटेज ऑफ लर्निंग म्युजीक असल पुराय बेसीक हे. आतां हो प्रश्न तुका गोंयाक बी हांव तोच प्रश्न लायता कितें म्हळ्यार संगीत म्हणटात खंयचेय भाशेचें संगीत उपजली इन द हिस्ट्री म्हळ्यार समजलें. आतां तुमचें मराठी संगीत आमकां इतलें पॉप्युलर दिसता पूण मराठी भास केन्ना विकसीत जाली तेन्ना ते हिंदुस्तानी संगीताक ते लायले आनी तें मराठी संगीत जालें. तशें कोंकणी संगीत आतां गोंय म्हळ्यार एक हब ऑफ शास्त्रीय संगीत. ती मोगूबाई कुर्डीकर टायम जावो केरीक जावो केरी आशिल्ली मागीर हांणी तिजे फॅमिलीत जावो एक जितेंद्र अभिशेकी जावो ही सगळीं खूब लोकां आसात जे संगीत तांणी वापरतात एक म्हणटात ताका कोंकणी लिरिक्स लायिल्ले आसा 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 नॉट पोर्तुगीज हांवें इंडियन आं एक म्हण दाखयताली तूं म्हण दाखयताली आं हांव आयकूंक उत्सूक आसा. कोंकणी म्हळ्यार खाली भास न्हय उलोवची भास अशें जालां की ती जी चाल आसा न्ही ती फक्त रेडिओचेर हांवें ती एक्चुली आयकुना बाकीच्या गायकांनी म्हणिल्ली ती आयकल्या. सो जर चुकला जाल्यार म्हाका माफ करचें पण अशी आसा ती चाल. त्या दिसावडा कडेन गडद तिनसना मंद मंद वाजत आयली तुझी गो पायजणा त्या दिसा
थँक्यू. हय ते सुगम संगीताचे लायनार येता की शास्त्रीय संगीतात लायनार येता ताका काय राग खंयचे वापरलो म्हणून खबर आसा? जितेंद्र अभिषेकी हो शास्त्रीय संगीत शिकिल्लो. खबर आसा म्हाका. ताणें मागीर ती आतां ही चाल खंयच्या रागाचेर ती खबर ना, पूण ताणें खुबशीं पदां अशीं म्हळ्यार गायल्या. हांव ॲक्च्युली जस्ट टू एड म्हजी सिस्टर इन लॉ गौतमी हेदे शी इज ऑल्सो क्लासिकल सिंगर Singer, आनी ताणें MA कोंकणी केलां. सो कोंकणी MA बरी मिक्सर जाल्ले. हय आनी ताणें डिजर्टेशन केल्लें न्ही तें कोंकणी संगीताचेर केल्लें. सो तातूंत ताणें मेन्शन केलां की खंयची कोंकणी गितां खंयच्या रागाचेर बेजीस आसा. सो तें आशिल्लें जाल्यार हांव विचारून ताका सांगपाक शकता. पुस्तक आसा डिजर्टेशन आसा Dissertation आसा. ताका आय वील पुश हर टू पब्लीश इट एज पुस्तक. हांव काय कवी न्हय, बरपी न्हय, हांव डॉक्टर. पूण हांवें एका तुका म्हण दाखयता, इतले यत्न गोंयांत जाला की म्हूण सांगता. तुका रागाची वळख आसा? म्हाका आसा मातशी. तुका आसा? मातशी. ओके. योगो सखी तूं चानने तूं. वा वा. राग तो केदार. केदार. इतली पक्का राग तो आणि सगळे लिरिक्स कोंकणी आसता. योगो सखी तूं चानने तूं चंद्रिमू आयला मळबारे तूं. इतलें बरें जाता. आमची भास इतली समृद्ध आसा आनी इतले संगीतकार आसात, आमची भास कित्या लायनाच? आमची भास. आनी हे शास्त्रीय संगीतांत आनीक प्रकार आसा. एक ते विलंबीत लय म्हण म्हणटात. तूं कमल नयनी तूं कमल नयनी. विलंबीत लय. आता ही शब्द कोणी सांगचे ना की कोंकणींतच शब्द म्हूण सगळीं संस्कृतांनी आयले. ते इल्ले थोडे फरक केले. शास्त्रीय संगीत बी आनी इल्लें चड समृद्ध जाता कोंकणी आयले तातूंत. कोंकणी भास बी चड समृद्ध जाता शास्त्रीय संगीत आयलें तातूंत. अशें संगीताचें म्हणून खातीर हांवें हाका विचारलें. संगीताचो हें तूं सांग, तुगेलो स्टुडंट सांग, हांव म्हूण दाखयतां. एक न्हय 6 पद आसा म्हगेले शास्त्रीय रागार बांदिल्लीं. एक ते जालो केदार, दुसरो जालो मारुबिहाग, आनी असो भैरवीर आसा, आनी बसंतार आसा, हिंडोलार आसा. सगळीं रागाचेर कोंकणी पद बांदली. आमी म्हणलें म्हजी भुरगीं आनी म्हजी बायल आनी नात्र बसतात आयकुचे आनी कोण नाचतात. म्हणजे संगीता जाता. आनी एक प्रश्न तुका आशिल्ले कितें म्हळ्यार गोंयांत कोंकणी मिडियम शाळा आसात काय? आसा? प्रायमरी मात्र? ओन्ली प्रायमरी? वय केरी विजीट केला. आतां ती शाळा आसाच की ना? आसा. आतां युजली शाळेंत कितले 3 लँग्वेजीस आसतात. फर्स्ट लँग्वेज, सेकंड लँग्वेज, थर्ड लँग्वेज. गोंयांत कोंकणी चडशे फर्स्ट आसा की सेकंड आसा की थर्ड आसा? कोंकणीची स्थान चारवे क्लास मात्र अप टील 4th न्हय. 5th ते कितें करतात ती भुरगीं सगळीं? इंग्लिशाक वतात. जस्ट एन एवरेज आय एम आस्किंग. की तुमचें कांय फॉल्ट न्हय तें, पूण हांवें विचारलें अशें कशें जाता.
पूण तिसरी लँग्वेज हांगा कन्नड आसात न्ही ते दुसरी लँग्वेजच कर्नाटकांत ते घट करपा जाय इंग्लीश मिडियम आसा मागीर मराठी आसा की कितें म्हाका खबर ना बट एटलिस्ट दुसरे लँग्वेज पूण ना जाल्यार भास कशें व्हरतले कोंकणी शिक्षणा विशीं हांगा हें सत्र बरें रंगलें आयकुपी थोडेच आसात पूण क्वॉलिटी आसा क्वॉन्टिटी नासून आनी बुद्धिवादी लोकांनी कोंकणी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करूंक जाय व्हडपण सांगिना पूण हांवें स्वता म्हजें चानयेचो वांटो म्हणटा पळय ती चानी आशिल्ली रामांक एक फातोल्ली तेणें घाली आनी सेतू तयार केलो तसो हांवें 4 शब्दकोश तयार केले कोंकणी इंग्लीश इंग्लीश कोंकणी कोंकणी अभ्यासकोश आनी वर्सभर फाटीं मराठी कोंकणी आतां कोंकणी मराठी कोण तरी करता तो मागीर पळोवया केन्ना जाता तो अशें आपल्या वाट्यान आपणें जें जमता तें कंट्रिब्युशन दिवचें मंगळुराक 5-6 खेपे आयलो तुमकां प्रशिक्षण दिलें होय म्हजो एक कंट्रिब्युशन पयशांचो हें नाशिल्लो फक्त कोण तरी कोंकणी शिकूंक सोदता हो उद्देश दोळ्या मुखार दवरून काम केलें सगल्यांक देव बरें करूं आमचे शिक्षकां सगळे तुमचे कडेन डिक्शनरी आसा न्हय तांकां खबर ताणें बरें येयल्ली तांकां खबर आसा तांकां ताणें बरें खबर येयल्ली म्हूण हय सगळें आनी ते आतां सगळीं एक म्हज्या घरांत 3 जाले म्हण ते यूज करून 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 आतां दुसरे सेकंड एडिशन हाडका जालो आतां तिसरो आसा म्हज्या कडेन हय ऑनलायन शब्दकोश आयला धन्यवाद सगळे देव बरें कर